आमदार जे आहा ते तुम्ही निवडून हाडल्यात तरी बी ते दुसरीकडे धांव मारून वयता. आमी कितें करपाचें धांव मारून? फुडले फावट आमी त्या सायडीक घेतले, हांवें सांगलें आमी त्या सायडीक आयले तरी बी तेजे पयलीं तुमी ह्या सायडीक घेतले आनी सरकार टेन्शन घेवं नाका म्हणून. लक्षात दवरा की देश तुमचा ते फुडें भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आनी पीएम तोच उरतलो आनी हांगा आमी केन्ना आपूण कोणाक घेतात ते आनी ते बी होलसेलान घेतात. ते एक दोन तुमी केळे कशे मार्केटान घेता, भाजी बी घेता तेजे होलसेलान. तेजे शब्दाक मान दिवन आणि तेजे गरजे तुमचे नावेली मतदारसंघाच्या लोकांचे आयज पर्यंत कोणी करू शकले ना. एक महिन्या भितर 24/7 Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margao or Panjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait. Beat the heat with Solar Enterprises. आज आम्ही पळयता की हेल्थ मळाचेर लोकांक खूबशी गरज आसता की सामान्य मनीस हो जेन्ना दुयेंत पडटा तेन्ना दोतोरा कडेन वयता. पूण जेन्ना अशें मेडिकल हेल्थ कॅम्प जाता, फ्री हेल्थ कॅम्प जाता तेन्ना सामान्य मनीस, एक गरीब मनीस ह्या हेल्थ कॅम्पान येता आनी तांकां एक संदी मेळटा. समज कोणाकूय जर एक कसलें डिसीज जाला तर पयलीं डिटेक्ट जालें आनी तेजेर उपाय जाता, ताका मेडिसीन दिवन ताका बरो करपाक शकता, ताका लायफ तेजें वाडपाक शकता. त्या खातीर अशा हेल्थ कॅम्पाची खुबशी गरज आसता. आमी पळयता आमच्या जेन्ना आमचो विश्वजीत राणे हे हेल्थ मिनिस्टर जाले तेन्ना पासून आमच्या गोंयान आमचे हेल्थाची खूब सुदारणा जायत आसा आनी ते पर्सनली केअर घेता. आयज आमी पळयता आमचे CMC जावं आमचे डेंटल हॉस्पिटल, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जावं आमचे दोन्ही डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावं आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमी पळयता. आमच्या प्रत्येक हेल्थ सेंटरान, प्रत्येक हॉस्पिटलाचे डॉक्टराचे लोकांची केअर घेता आमी पळयता. आमी जेन्ना आमी दोतोरांक जेन्ना आमी कॉन्टेक्ट जाता तेन्ना आमी पळयता की आमचे जे हॉस्पिटल आसा ते इतले सुंदर आसा, क्लीन आसता. सेवा दिवपाक खुबशे आमी लोकांक सेवा दिता सरकार. आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर हेच्या हाती खाली आमचे सगळे गोंयचे आमचे मंत्रिमंडळ बरें काम करता. हांव पळयता की आमचे विश्वजीत राणे हे कितलींशीं वर्सां हेल्थ मिनिस्टर आसा. हांव जेन्ना आमी भायल्या गांवांत वयता, हांव फाटल्या दिसांनी तेलंगणा ह्या गांवांत आसलेलो आनी तेन्ना पयलें आमी थंयसर हेल्थाची सुद्दां खुबशी अशी फेसिलिटी आसना जशी आमच्या गोंयांत आसा त्या बरोबर कशी. आनी ती आमी फेसिलिटी ही आमच्या सरकारान, डबल इंजीन सरकारान आमी करून दिल्ले कडेन आसा. आमचे जावं प्रायम मिनिस्टर मोदी जावं आमचे गोंयचे BJP सरकार, हे दोन्ही डबल इंजीन सरकारान गोंयांत खुबशे अशे जावं डेव्हलपमेंटाच्या मळाचेर जावं हेल्थ मळाचेर आमी खूब काम केल्ले कडेन आसा. आमी पळयताले पयलीं खुबशी हेच्या पयलीं सरकारां येवन गेली पूण लोकांक जायते जावं बऱ्यो बऱ्यो स्किमी लोकांक जायत्यो आयज आमी पळयता DSSY स्किमी अंडर आमकां समज कोणाकूय जर प्रायवेट हॉस्पिटलान आमकां चॅकअप करपाचें, आमकां ट्रिटमेंट घेवपाक जाय जाल्यार आमकां आमी वचपाक शकता. 4 लाख पर्यंत आमी खर्च करपाक शकता आनी तो सरकार तेजे पे करता. जावं त्यो स्किमी जावं आमी हेच्या पयलीं पळयताले केन्ना तश्यो स्किमी सुद्दां केन्ना पळोवपाक मेळनासल्यो. पूण जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो सरकार गोंयांत येयलो, आमचे मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसले, तेच्या नंतर आयज आमी पळयता की सरकार लोकां खातीर काम करता, डेव्हलपमेंट जाता. आमी जेन्ना नावेलीसून जेन्ना हांव पणजे वयतालो म्हाका 2 वरां लागतालीं ब्रिजार हांव ब्लॉक करतालो. आयज आमी अर्द्या वरान पणजे पावपाक शकता. हो डेव्हलपमेंट हो विकास फक्त आमच्या सरकारान केल्ले कडेन आहा. चड वेळ उलयना कारण खूब वेळ जाल्ले कडेन आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या माननीय हेल्थ मिनिस्टर की तेणी मुद्दम आमच्या ह्या लोकां खातीर हेल्थ कॅम्प दवरला आनी हितून बरेचशे आमचे सिनियर डॉक्टर येयल्या. लोकांनी सगळे ताचो फायदो घेवचो आनी हांव तांकां मेडिसीन सुद्दां फ्री मेळटलें. हांव आमच्या मिनिस्टराक परत एकदा देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक वेलकम करता. आयज हांगा उपस्थित नावेली परिसरांतले सगळे भाव भयण आनी आमचे डॉक्टर्स आनी पुराय टीम गोवा मेडिकल कॉलेजाचे आनी DHSचे हे आमी मेगा कॅम्प्स आनी बा उल्हास गोंयकाराचे ते हे आशिल्ले की आमकां कॅम्प हांगा जावंकूच जाय, बेगीना बेगीन आमकां कॅम्प आमकां जाय. आनी परत एकदा आमचे सगळ्या लोकांक हांव सांगूंक सोदतां की हे जे कॅम्प्स आहा हे 1 टायम कॅम्प्स न्हू त्यो. काल आमी
जेन्ना मडगांव बाब दिगंबर कामता बरोबर हांव आशिल्लो तेन्ना आमी दोगूय वयताले. तेणी सांगलें, हांवें मुद्दम आमी विचारलें की ECGचे पेशंट तुमी जेन्ना चॅक करता मेडिसिनाच्या डिपार्टमेंटान तेन्ना आमचे डॉक्टर्स आसतले ते एक डॉक्टरान सांगलें की ते ECGचे हांवें सांगलें ECGचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत तुमी धाडूं नाका सद्या, ताका सोमतेच गरज पडल्यार गोवा मेडिकल कॉलेजात धाडून थंयच्या थंय इंटरव्हेन्शनाची गरज पडल्यार पळय. कित्याक MD मेडिसिनाचो डॉक्टर काय MD कार्डिओलॉजी तोच तो थ्रॉम्बोलायज पेशंटाक करूं शकता. गोंय राज्यांत आमी आमचे डॉक्टर मेडिकल ऑफिसर्स ट्रेन जाल्ले आसा जे पेशंटाक थ्रॉम्बोलायज करून फुडें धाडटा ट्रिटमेंट घेवपाक. आयज ह्या तरेचे नवे तरेचे गोश्टी आमी फुडें व्हरता. कॅन्सराचे दुयेंस वाडपाक लागला, कॅन्सराचे दुयेंसाचेर नियंत्रण हाडपाक जायते आमी प्रयत्न आमचे चालू आसा. नवे कॅन्सराचे हॉस्पिटल उबे जावपाच्या मार्गार थंय कमीत कमी 1000-1500 लोकांक संद्यो गावतल्यो काम करपाक. टाटा मेमोरियल बरोबर आमी ते एक इंडिपेंडंट ऑटोनॉमस बॉडी आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आहा. उल्हास गोयेकर आमचो जे आमचे धर्मदाडेचे आमचे आमदार आसा, जायते लोक जातात आमदार, पूण एक वेगळे तरेची भावना आसूंक जाय मनशा खातीर कितें करपाक. आयजच्या दिसा तुमी पळोवंक गेल्यार आरोग्य सेवा आनी प्रजेच्या दारार आरोग्य व्हरपाचें हे सगळ्यात म्हत्वाचें कार्य देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान आमी प्रत्येक जण आयज ह्या एजेंडाचेर आमी काम करता. हांवें आनी एक परत आतां तुमकां रिमायंड करपाक सांगता की आमी स्टेट केअर्स म्हणून हांव सदां म्हणटा, हेजे हांवें संकल्पना न्हू आनी बेश्टे संकल्पना उरचे ना ते फुडें व्हरपाचो म्हाजो प्रयत्न चालू आहा. स्टेट केअर्स म्हणजे मॅपींग करपाक जाय पॉप्युलेशनाक. हे मॅपींग केल्यार आमकां गांवांत आमकां कळटलें की स्ट्रोकाचो पेशंट कोण आहा, आयज त्या मनशाक कितें जाता, जेनेटिक पेशंट कितले आहा, हे सगळे लोकांक योग्य तरेचे ट्रिटमेंट. कांय लोकांक आयज स्ट्रोक आयिल्ल्या लोकांक परवडना, आमच्या लोकांक गरीब लोकांक ताका हॉस्पिटलांत परत व्हर परत हाड आनी ताका त्रास जाता ह्यो सगळ्यो गोश्टीच्यो. हे सरकारान भुमिका घेवन थंय एक टीम करून आमी जशे 108 आमी चलयता ते अपॉइंटमेंट्स घेवन आमी प्रत्येक पंचायत क्षेत्रांत एक टीम तयार आमी केल्यार वेगवेगळे तरेन आमी प्रजेचे दारार वेगवेगळे तरेची सोयी आमी व्हरूंक शकता. उल्हास गोयेकरान आतांच सांगलेलें आसा, आनी हांव भायर फैजला कडेन उलयतालो, डॉक्टर रुपा कडेन उलयतालो, डॉक्टर हेल्थ ऑफिसर कडेन उलयतालो की नावेलीचे बरें हॉस्पिटल आमी बांदलां पण ते नॉन बेडीड आहा. ते बेडीड करपाक जाय जाल्यार सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल लागीं आसल्या कारणान पण तेंचे एक वेगळे तरेची विचारधारा की हे हॉस्पिटल 24/7 ओपन आसपाक जाय. आयज तेजे शब्दाक मान दिवन आनी तेजे गरजे तुमचे नावेली मतदारसंघाच्या लोकांचे आयज पर्यंत कोणी करूं शकले ना. 1 म्हयन्या भितर 24/7 आमकां गाड्याक एम्ब्युलन्स हांगा आमी दवरतले. आयज आतांच हांगा आमी जेन्ना कॅम्पान आयल्यार एक मायो गाडयेन इन्फ्रास्ट्रक्चर केस आयडेंटिफाय जावन एम्ब्युलन्स आतां हाडून ताका आमी शिफ्ट करता. म्हणून तुमी विचार करा हे कॅम्प कितले म्हत्वाचे. आतां तुमच्या ह्या कॅम्पानूच पेशंटाक आमी आतां फुडें धाडटा गोवा मेडिकल कॉलेजान. आयज हे सगळे गोश्टी आमी जेन्ना करता, आतांच हार्ट अटॅक आयिल्ल्या पेशंटाक आमी शिफ्ट करता. काल बी पेशंटाक हार्ट अटॅक आयिल्लो आनी हांवें मुद्दम वचून सांगलें कित्याक हांवें खुबशे अशे पेशंट पळयले तुमकां खरें दिसचें ना. बरे फायनान्शियली मिडल क्लास फॅमिलीज म्हाजे वळखीचे केन्ना केन्ना म्हाका फोन मारून सांगता की आमकां परवडना प्रायवेट हॉस्पिटलांत, गरज ना म्हणून सांगलें वचपाक. तुमी गोवा मेडिकल कॉलेजान योग्य तरेची सोय आमी दिवंक शकतले. आनी आयज सॅटेलायट क्लिनिकाचो कन्सेप्ट वेगवेगळ्या मतदारसंघांत मोबायल क्लिनिक्स आनी वेगळ्या तरेची गोश्टी म्हणजे पंचायत एक पंचायत ते एक दीस वचूं शकता. डेंटलाच्या माध्यमांतल्यान त्याच तरेची धोरणां घेवन फुडें व्हरपाचो हे सरकार काम करतले. आमी आयज डिजिटायझेशनाचेर भर दिल्या म्हणजे आमकां सिमलेस डिजिटायझेशनाचेर म्हणजे हांगा जर पेशंट रजिस्टर जालो थंय तेणी कार्ड जर दिलें गोवा मेडिकल कॉलेजान तर त्या डॉक्टराक ऑलरेडी ह्या पेशंटाचो इतिहास ताका हिस्ट्री ताका कळटली. त्याच दर्जेची फेसिलिटी आमी आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान करपाचो आमचो प्रयत्न कॉमन डॅशबोर्डच्या माध्यमांतल्यान डिजिटायझेशन जे देशाचे प्रधानमंत्री आयज तेणी एक डायरेक्शन दिल्लें आसा की सगळे रेकॉर्ड्स आमी डिजिटायज करपाची गरज आसा म्हणजे आमी योग्य तरेचे डायग्नोस्टिक्स आनी योग्य तरेचे प्रोटोकॉल आमी फॉलो करूं शकता. गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या भुरग्यांक कित्याक हांव भर दिता की तुमी सिनियर कन्सल्टंट आहा काय सिनियर रेसिडेंट्स आहा योग्य तरेचे तुमी आमकां सहकार्य करता, कॅम्प्स आमी ऑर्गनायज करता. यू हॅव टू अंडरस्टँड ओनली वन थिंग इज दॅट थ्रू योर हार्ड वर्क
and through the government's initiatives of building new hospitals, jobs get created. I am in the process of bringing new specialities to Goa Medical College in Goa did not have. Gastroenterology is one of those things which you see that cancer around this part is going on increasing. People are suffering from pancreatic cancer. People are suffering from colon cancer. People don't understand, sometimes they have digestive problems and they just ignore it thinking that it is a digestive problem when they don't realize that there are stomach related cancers that start developing. People do not do blood tests on a regular basis. I have said that by सांगलेले आसा IST by default and the notification बी भायर येतले की खर्च सरकाराक थोडो जाल्यार उपकारता. आयज आमी बाय डिफॉल्ट आमी कॅन्सर मार्कर्साचे टेस्टिंग आमी करपाक जाय म्हणजे कॅन्सराचे दुयेंस नियंत्रण आनी प्रिव्हेंटिव्ह हेजेर आमी दवरूंक जाय. तर कॅन्सराचे मार्कर्साचे टेस्ट आमी योग्य टायमान केल्यार आमी लोकांचे जीवन आमी वाचूंक शकतले. मुख्यमंत्री कडेन कालूच जावन चर्चा करतलो आमी खंय तरी बसलेले आनी तेन्ना हांवें सांगलें म्हाका वेळ जाय कित्याक आमकां 2-3 स्पेशालिटीज आमकां सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान 3 कमी आमच्यो आहा. एक म्हणजे ऑर्थोपॅडीक हाय एंड ऑर्थोपॅडीक सर्जरी हांगा जावंक जाय, एमर्जन्सी खातीर तरी जावंक जाय. न्यूरोलॉजी हे आमकां जाय, स्ट्रोक रिलेटेड आमकां केसीस हँडल करपाक आमकां हांगा जाय. आनी आमी आयज स्ट्रोकाचे पेशंट डॉक्टर सनत पाटकर शिकून परत आयलो आसा. आयज आमी कॉयलिंग बी आमी फ्री करून दिता. हे तुमी लक्षांत आमी घेवंक जाय. केन्ना ह्यो सगळ्यो गोश्टी सीटी स्कॅनाची गरज आहा. हे सीटी स्कॅन असल्यारूच आमी स्ट्रोक एंड थ्रोम्बोलायझिंग ऑफ स्ट्रोक पेशंट कितल्या लोकांचे जीवन आमी वाचूंक शकले आतां पर्यंत. आनी म्हणून डॉक्टरांक हांव सदां विनंती करता तुमकां गोंया भायर नोकऱ्यो सोदपाची गरज पडची ना. आयज आमचे जे प्लॅनिंग जे आहा, तुवेंचे हॉस्पिटल जे आहा हे सगळे एक एक करून आमी मार्गाक लायतले विथ डिफरंट टायप्स ऑफ स्पेशालिटीज. नवे न्यू एज ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल्स, फाउंडेशनाचे टेस्ट ह्या दिसांनी चालू जातले. फाउंडेशन 1 म्हणजे गुड पाथवेज एंड बॅड पाथवेज हांव लोकांक सांगूंक सोदता की कॅन्सराचे ट्रीटमेंट पयलीं सारके अंदाजचेर आमी दिवचे ना. जे ट्रीटमेंट चलतले ते पेशंटाचेर तेच ट्रीटमेंट आमी दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. त्याच दिशेन आमकां वचपाक जाय. आनी ह्या देशाचे प्रधानमंत्रीन आमकां जी बुद्धी दिल्या, जे तेंची कल्पना आहा, जे तेंची संकल्पना आहा, हे आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न करता. नावेली मतदारसंघात म्हाका दिसता की पयली फावट एक ह्या तरेचो नेतृत्व तुमकां गावला बाब उल्हास वेंगरच्या माध्यमांतल्यान. आनी आमी तेका जाय ते अर्बन आसूं, फॉरेस्ट आसूं, हेल्थ आसूं, टाउन प्लॅनिंग आसूं, कांय इश्यूज आहा तेजे टाउन प्लॅनिंगाचे लोकांक मदत करपाक ते बी जातले. अर्बन डेव्हलपमेंटान सेन्सस टाउन म्हणून तेका जे कितें प्रकल्प जाय ते ह्या नावेली मतदारसंघात अर्बन डेव्हलपमेंटच्या माध्यमांतल्यान दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी आरोग्य क्षेत्रांत तेका स्टेट केअर्स म्हणून आमी तेंच्या मतदारसंघात आमी फुडें व्हरतले. डॉक्टर आयरा आयज जेरेट्रीक पेशंटाक घरा वचून ते पळयतात. आयज आमकां तिका आनी ऑन बोर्ड घेवन आयज CSR पूण स्टेटाच्या पयशांच्या माध्यमांतल्यान नावेली मतदारसंघात तुमकां उदाहरण दिता. हांवें तेका 30 दिसांचो टायम मागला. हांगा एम्ब्युलन्स, कार्डियाक एम्ब्युलन्स आनी हांगा एमर्जन्सी रूम पासून कॅज्युअलिटी 24/7 करून दिना जाल्यार हांव फाल्यां त्या 30 दीस जावन एक 31st डे केन्ना म्हयन्यान नासतना तुमी म्हणटले 30 दीस जावन फुडलो 31st डे तशें ना. 30 दिसांनूच आमी हांगा येवन एमर्जन्सी रूम आमी इनॉग्रेट करतले. डॉक्टरांक सजेशन प्रेजेंट जावपाचे बाकी सगळ्या गोष्टी आमी योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आसतलो. आनी एक लक्षांत दवरा की देश तांकां ते फुडें भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आनी PM तोच उरतलो आनी हांगा सरकार चलयतलो. आनी तुमी पळयला की आमदार जे आहा ते तुमी निवडून हाडल्यार तरी बी ते दुसरे कडेन धांव मारून वयता. आमी कितें करपाचें धांव मारून? हांवें केन्ना आमी केन्ना आपूण ना कोणाक येतात ते आनी ते बी होलसेलान येतात. ते एक 2 नुकती केळे कशे मार्केटान घेता, भाजी बी घेता तेजे होलसेलान. म्हणून हांवें विधानसभेन एकदां सांगलेलें, कोणी म्हाका सांगलें फुडले फावट आमी त्या सायडीक घेतले. हांवें सांगलें आमी त्या सायडीक आयले तरी बी तेजे पयलीं तुमी ह्या सायडीक घेतले आनी सरकार जातलो, टेन्शन घेनाका म्हणून. सरकार हो आसतलोच पूण सरकार कसो आसूंक जाय? सामान्य जनतेची भावना समजून घेवन काम केल्लो सरकार सरकारान उडोवंक जाय. भावना ही सदां लोकां कडेन जोडलेली आसूंक जाय. तुमचे सेंटिमेंट्स, तुमचे भावना, तुमचे हृदयान खंय कितें दुखता ते पॉलिटिशियनाक पॅल करपाक जाय. तुमी कशे पेशंटाक डॉक्टर पॅल करून पल्स चेक करून पळयता. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.